सर विधि के बारे में आप कुछ कहना चाहते हैं? आप प्रयागराज जा रहे हैं, उसके बारे में कुछ? So the great expectation is our opportunity. So in the history of our country, getting in my life I am getting an opportunity to perform this. I am very happy. महाकुंभा वचपाचो योग आज येता खूब बरी गजाल आसा। गोंयच्या बऱ्याचशा लोकांक आमी ट्रेनींतल्यान वेवस्था महाकुंभाक वचपाची केली। ताज्या उपरांत आज म्हजे बरोबर कॅबिनेट कलिग्स आनी बाकीचे स्टुडंट महाकुंभाक वता आमच्या खातीर खरेंच जायची परवडीन आसा। हांव मनीस दोनूय पेटयांक आमी आजुनूय बी एक ट्रेन वतली आजुनूय त्या खातीर प्रयत्न करता, बट आमचे बरोबर जे आज सगळे वता ते एक योग आसा महाकुंभातल्या ह्या पवित्र स्थानाक करता। हांव सगळ्यान पयलीं आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे देव बरें करूं म्हणटा। म्हाका याद जाता वास्को ही हांवें मागणी केल्ली की महाकुंभ जो जाता ताका आमच्या गोंयकारांक थंय सहभागी जावपाची संदी दिवची म्हणून। 144 वर्सांनी येवपी हो महाकुंभ म्हणजे आमच्या जिवनांत तरी आमकां परतो मेळपाना आनी 144 वर्सां आमी कोणूच जागेर रावपाना जगपाना, पूण सगळ्यांक ताचें बेनिफीट मेळचें हें हांवें मागणी केल्ली आनी रोखडेच सीएमान ती मागणी मान्य करून आज तिसरी ती चवथी ट्रेन आज आमची वचपाक पावल्या आनी हजारो भावीक गोंयकार तांकां थंय वचून महाकुंभाक स्नान करून म्हणजे ताजें इम्पॉर्टन्स कितें हें सगळ्यांक आमकां खबर आसा। म्हणजे एका आमचे सगळे हिंदू धर्म जो आसा तो आमच्या प्लॅनेटरी पोजिशन्साचेर आसता, आमच्या हाजेर आसता, त्या खातीर इतली सुंदर तांचें अलायनमेंट ह्या 26 तारीख पर्यंत आसा, ताका सगळ्यांक ताजें बेनिफीट मेळचें। आयज देवाच्या आशिर्वादान आनी गोवा गव्हर्मेंटाच्या सहकार्यान आमकां जी प्रयागराज यात्रा करपाक मेळटा पयल्यान पयलीं आमी गोंय सरकाराचे हांव आभार मानता। तशेंच देवाच्या आशिर्वादान आमकां ही जी संद मेळटा देवाचे उपकार आठयता। देवाक वचपाक जी ही संद मेळ्ळी आहा ही यात्रा बरी जावची अशी सगळ्यांक प्रार्थना करता। तशेंच महाकुंभ मेळावो हो जो इतल्या तेंपाचो जो तप जो आसता हो तप आमकां पळोवपाक मेळटा ह्या आमच्या आमी भाग्यशाली। सगळे गोंय न्ही सगळे जगान सगळे आतां एक आस्था जी पळय भावना आसा ताजें एक प्रतीक आसा आनी ते सगळ्या सनातनीचे सगळ्यांचे स्वाभिमानाचो आनी त्या खातीर एक वचपाक मेळप ही एक सगळ्यांक परवणीच। आनी सरकार हे प्रत्येकाचे आस्थेचो हें दवरिल्लो आसा, रिस्पेक्ट दवरिल्लो आसा। हे महाकुंभाक वचपा खातीर रेल्वे आसतल्यो त्याचपणे बाकीचे सगळे हातूंत भितर सुद्दां वेळोवेळा अयोध्येचे वेळाचेर दर्शन आसतलें, देवदर्शन आसतलें, ह्या सगळ्या हातूंतल्यान भितर एक घेवप ही गोंयकारांक परवडी। भावनेन वयता की आयज आमकां संदी मेळ्ळ्या की प्रयागराजार वचपाक आनी त्याच निमतान म्हणजे गोंय सरकारान किंवा आमच्या मुख्यमंत्र्यान बरोबरय आमी वयता आनी खूब बरें दिसता की प्रयागराज अशा ह्या स्थानाचेर आमकां वचपाक संदी मेळ्ळी आनी ते संदीचें आमी परत म्हणजे एक स्नान करून आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आयज आमकां सगळे आमदारांक आमच्या फॅमिलीक वांगडा घेवन येवपाक लागून कुंभमेळ्याक आमी वयता। आयज थंयसर दर्शन घेवन सांजचें रिटर्न येवपाचें आसा, ताचे लागून हांव आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर धन्यवाद म्हणटा। म्हणजे ही एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा जी म्हाका दिसता इतलेशे वर्सांनी तो कुंभमेळा येयलेलो आसा आनी ताजे लागून ती ऑपॉर्च्युनिटी आनी आमकां थंयसर वचून थंयसर एक देवाचें दर्शन घेवपाक एक व्हडलें अचिवमेंट अशें म्हाका दिसता। प्रयागराज सगळ्यांक खबर आसा महाकुंभ एक येदें व्हडलें इव्हेंट, रिलिजियस सेरिमनी जे सगळे तरेतरेचे लोक सगळे धर्माचे लोक आख्खे वर्ल्डासून थिंगा येता। इतले फॉरेनर सुद्दां आयला हें कितें दाखयता थिंगा कितें देवाची इतली भक्ती आहा आनी थिंगा इतलो तो हांव म्हणटा देवाची शक्ती आहा ती सगळ्यांकूच थिंगा ओडून घेता म्हणून इतले लोक क्रोरांनी थिंगा येता हें कितें दाखयता खऱ्या अर्थान आमचे भारताची शक्ती आमचे देवस्की करपाक पद्दतशीर जावपा जाय। लास्टाक तूं कितें खंयचे धर्मांचो फॉलो कर पूण लास्टाक देव एक आसता आनी तेका लागून हांगा सगळे लोक येता आनी भेदभाव ना करता थिंगा एकदां स्नान केलें म्हणटच अशे लोक मानता की आपले सगळे वायट कितें आहा तें वयता म्हूण
आनी तेच भक्तीचे लोक थिंगा वयता आनी आमी सगळे वयता आनी हितून हांव समजा ते एक बरी गजाल जावन आसा आनी अल्टिमेटली अशे लोक जितले रिलीजन मानता थिंगा देव मानता तितले ते बरे मनीस आसता आनी संवसारानूय बरे आमकां नागरीक मेळटा आमच्या सामान्य लोकांकूय वचपाक सरकारान बरी वेवस्था केल्ली आसा आतां 21 तारखेर आनीक तिसरी ट्रेन वयतली आनी एक एडिशनल ट्रेनूय घालपाक सरकाराचे प्रयत्न चलुले आसात अशें न्हू की आमीच वयता पण सामान्य लोकांक सुद्दां कोण वचपाक खुशी आहा तांकांय वचपाक सरकारान बरे अरेंजमेंट केल्ले आसा डॉक्टर प्रमोद सावंतान हेजो विचार करता लोकांचेय विसरूं ना सामान्य लोकांकूय विसरूं ना आनी तांकांय एक संदी दिला प्रयागराज